बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडथ्या नियाळाक तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान हांव मोगाचे प्रणाम पाठयतां. आज एप्रिल म्हयन्याची 1 तारीख आणि आज निमाणो ब्रेस्तार, पास्कांचो त्रिदुमो आज आमी प्रारंभ करता सोम्याच्या निमाण्या जेवणाच्या संभ्रमा मुखांतर. आयच्या दिसा इगर्जमता नुनो आल्वारीस पेरेरा कार्मेलीत एक पोर्चुगालांत जल्मल्लो सांत हाचें स्मरण करता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो हो नियाळ करचे खातीर आयच्या दिसाचो वांजेल आमी आयकोवया. जुआंव अध्याय 13 वोळ 1 तावन 15 म्हणासर. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हणून जाणा आसलो. संसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण चलतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करीजे म्हणून सैतानान सिमोन इस्करियोतीच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूच घट्ट केल्लें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवातान येवन देवातें फाटीं वेता म्हणून जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणांतान तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर खाण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका आयदनांत उदक ओतून आपल्या सिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी पेंगटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्र सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदेंकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजें माथें धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुयचें म्हणून गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात, पूण सक्कड नात. आपणाक घातान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हणलें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपल्या वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तेर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें म्हूण तुमकां समजलें मूं विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तरी तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. हांवें तुमकां केल्ले बरेच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वाकांनी
तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, खरेंच मातसो काळ मुगदलो, पास्क बगलार आसा. 40 दिसांची बरी तयाराय आध्यात्मिक रितीन आमी हर एकल्याने केल्या आनी आतां आस्तावन पास्कांच्या फेस्ताक तयाराय जावन लागशिल्ली तयाराय जावन आमी त्रिदूम प्रारंभ करता. आनी हांवें दोळ सांगले प्रमाणे आयच्या दिसा आमी सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम आमी आचरता. क्रिस्ती लितुर्जेंत भोव प्रमुख, भोव सोबीत आनी सुंदर लितुर्जी ह्या तिनूय दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटा. सेंटिमेंटांनी भरलेली, मनशाक चिंतूंक करची, मनशाचें जिवीत नव्यान रुपीत करची आनी सगळ्या मनशा जिविताक जगतो संदेश दिवची ही लितुर्जी ह्या दिसांनी आमच्या मुखार आसा. खऱ्या भावार्थान दिनवाशी काळजान आनी नितळ निर्मळ भक्तीन आमी ह्या तिनूय दिसांनी भाग घेवया. आनी अशें आसता मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आज ह्या त्रिदमाचो पयलो दीस, द लॉर्ड्स सप्पर, मॉन्डी थर्सडे म्हणून आमी हाका आपयता. क्रिस्ताच्या वा सोम्याच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम. मोगाच्या भाव आनी भयणी, आयच्या दिसा थोड्यो संगती आमी नियाळता आनी त्यो संगती आमच्या क्रिस्ती जिवितांत भोव प्रमुख जावन आसात. एक जवान, 2 सक्रमेंत, 3 संदेश आमच्या मुखार आसात. एक जवान, 2 सक्रमेंत आनी 3 संदेश आमच्या मुखार आसात. हे म्हजी चिंता. एक जवान. मोगाचेनो, जवान सोम्याचे आपल्या अप्पोस्तला संगी ताणें केल्लें. ताका आमी निमाणें जवान म्हणटा. कित्याक सोम्यान सांगचे प्रमाणे तो ह्या संवसारांत ताचे दीस मुग्दोन आयिल्ले प्रमाणे वेळ घडी लागीं आशिल्ली आनी त्या देखून ताणेंच हें जवान मांडून हाडिल्लें जावन आसा. ताणेंच आपल्या मोगाच्यांक आपणाचो मोग संपूर्णपणे दाखोवचे खातीर हें जवान मांडून हाडलें. हें जवान केवल जवान मान जावनूच उरना. कित्या भितर म्हळ्यार ह्या जेवणा भितर जायत्यो संगती घडटात. त्या देखून हांवें म्हळें, एक जवान, 2 सक्रमेंत आनी 3 संदेश. सोम्यान जेवताना मी ऐकले प्रमाणे तो उठलो आणि आपल्या शिष्यांचे पाय धुले. त्यांनी यायचे पहिले आम्ही 2 सक्रमेंता विशरांत चिंतया. ह्या जेवणा वेळार 2 सक्रमेंत 3 सर सोम्यान स्थापीत केले. पयलो जावन आसा युकरिस्ताचो सक्रमेंत. आणि ह्या विशयांत आम्ही आयच्या पहिल्या वचपांत ऐकलां. पहिल्या वचप कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें विंचून काडिल्लें आनी थंयसर सांत पावलो जे कितें सोम्यालागचें हांवें घेतलां तेंच हांव तुमकां सांगता म्हणून ताणें निमाण्या जेवणार कितें घडलें ह्या विशयांत आमकां सविस्तार विवर दिला. कशें सोम्यान उंडो घेतलो, देवाक दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिष्यांक दिवन ताणें कितें म्हळें आनी ताचे उपरांत काल्स घेवन ताणें कितें म्हळें थंयसर सांत पावलो आमकां सांगता. आनी अशें सोम्यान युवकारिस्त
स्थापीत केलो आमच्या आध्यात्मिक पोषणा खातीर. आपणाचें रगत आनी मांस सोम्यान आमकां दिलें आनी ह्या रगता आनी मांसांत आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. क्रिस्त थंय आमकां एक जावंक हो एवकारिस्त आमकां आदार दिता, कृपा दिता. आनी एका सुत्रान सांगचें जाल्यार एवकारिस्त आमकां क्रिस्त करता, क्रिस्ता बरी करता. आनी हो एवकारिस्त आमकां दिवचे खातीर मोगाचेनो दुसरो साक्रामेंती सोमी घडता आनी तो जावन आसा याजकी दिक्षेचो साक्रामेंत. याजक मनशां मदलो मनशां खातीर देवान वेंचून काडिल्लो म्हूण आमी जायते फावटी आयकलां. अबल असक्त पूण देवाच्या कृपेन ताका मागला. त्या खातीर हो दुसरो साक्रामेंत याजका खातीर न्ही, आमचे खातीर परजे खातीर देवान घडलो, सोम्यान घडलो जावन आसा. आनी तिसऱ्यान मोगाचेनो सोमी दिता 3 संदेश ह्या जेवणा वेळार. आनी हे 3 संदेश भोव गरजेचे, कित्याक सोम्याचें उतर आमी आयकलें. आनी सोमी थंयसर म्हणटा, हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू. एक साबल तो विचारता आनी ताका मुंदरसून तो जाप दिता, तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात, तुमी आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव मेस्त्री आनी सोमी. आनी मुंदरसून तो म्हणटा, हांवें तुमकां केल्ले बरीच, तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. तुमी हांवें केल्ले बरीच करच्याक तुमकां हांवें एक देख दिल्या. उतरांनी न्ही, करण्यांनी आय हॅव लेड यू बाय एक्झाम्पल म्हणटा सोमी. कसले ते संगती सोम्यान आमकां दिल्यात. कसले 3 संदेश सोम्यान आमकां दिल्यात. मोगाचेनो पयलो संदेश जावन आसा सोम्यान दिल्लो आमकां मोगाचो आनी सेवेचो संदेश. मोगाचो आनी सेवेचो संदेश. मोगाचेनो सोमी जेवणार आसलो तो उठता आनी आपल्या शिसांचे पाय धुता. कोणें करी जाय आसलें? साकरान. पूण साकोर जावन आसली, साकोर ती ना म्हणून न्ही, नातुलो म्हणून न्ही, पूण मेस्त्री जावन आसलो सोमी उडता आनी साकराचें काम तो करता, सेवेचें काम तो करता. आनी ह्या सेवेच्या मुखांतर आपणाचो मोग कितलो आसा, कितलो विशाल तो जावन आसा म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकयता. पयलो संदेश एक साकोर जावन आपल्या शिसांची सोमी सेवा करता आनी ताच्या मुखांतर आपणाचो मोग संपूर्णपणे तो दाखयता. दुसरो संदेश कल्तीकाय. सोम्यान कल्तें जाल्ले वरवीं मात्र ताका आपल्या शिसांचे पाय धुवंक साध्य जालें. बग्गोलो तो, धरणीक तो बग्गोलो, आपल्या शिसांचे पाय आसले कडेन तो गेलो. कितली कल्तीकाय पळया. देवाचो पूत तो संवसाराक आयलो, मनशा रूप ताणें घेतलें, तितल्यार तो थांबलो ना. आनी आतां त्या कल्तीकायनच आपल्या शिसांचे पाय धुवंक सुमेत तो फाटीं सरना. मोगाचेनो
कल्ती काय आमकां वर्तें करता. आपल्या सिसांचे पाय दिल्ले वरवीं सोम्याचें नांव ताचें गण मान उणें जावना तें सडलें. तो मेस्त्री जावनूच उरलो, तो सोमी जावनूच उरलो, पूण खलतो जालो आनी खलतेकायेन ताणें आपणाची सेवा केली. आनी तिसऱ्यान बोक्साणें. मोगाचें न्हू, अपोस्तल थंय आसले 12 जण आनी ह्या 12 जाणां पैकी एकलो आपणाक विकृत करता म्हूण ताका कळीत आसलें. विश्वासघातान पराधीन करता म्हणून सोम्याक स्पश्ट कळीत आसलें. जाल्यार ताचेय पाय तो धुता, ताकाय आपल्या जेवणांतलो वांटो तो दिता. बोक्साने नासतना हें खंडीत जावन ताका साथ दिनातलें मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. आनी आज तुमी तेंच आमचे लागीं विचारता, हांवें जें कितें केलां तुमकां तें समजलें मू? वय समजलें, पूण तें करी जाय जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हे 3 शेगून आमी 4 सांगल्यात, 3 संदेश आमच्या जिवितांत आमी पळोवंक जाय. सेवे सांगता मोगा सांगता कल्तीकाय आनी कल्तेकाय सांगता बोक्साणें. तेन्ना मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, फाल्यांचो दीस निमाणो शुक्रार कुर्सार मरोंक आमकां जातलें आनी तेन्ना मात्र आमी पुनर्जीवन जावन उरतले. पूण आमकां हर एकले पुनर्जीवन जावन उठोवंक आशा आसा, पूण दुसऱ्यांचे पाय धुवंक आमकां मोन ना. कुर्सार मरोंक आमी तयार ना, पूण पुनर्जीवन जावंक आमकां आशा आसा. हें साध्य ना. तर आयच्या दिसा मागया आमी त्या सोम्या लागीं आमकांय आपणा बरीच करूंक कलतो, मोगाचो, सेवेचो आनी बोक्साण्याचो व्यक्ती जावंक. तेन्ना आयच्या दिसाच्या ह्या संभ्रमाक अर्थ आसतलो, आमी क्रिस्ता परी जावन बदलतले. जेवणाक आमकां सोम्यान आपयलां, जेवणाक आमी परक्यांक आपयना, आमच्या मोगाचें आपयता. जर सोम्यान आमकां आपयलां जाल्यार आमी परकी न्ही, आमी मोगाची, आमी ताची. आनी आमी ताचे बरी जाय जाल्यार आमचो शेलो आमी काडूंक आसा. आमचे पातकांची शेलो आमी काडूंक आसा, जें कितें आमी केलां तें काडूंक आसा. आनी कुरपेचो शेलो परत्यान आमी पांगरोवंक आसा. तेन्ना आमचें जिवीत बदलतलें. अशेंच जावन दी म्हणून आयच्या दिसा आमी मागया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. आमी अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्काराची काल्स क्रिस्तच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. आमी अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक, ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणाक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलों. आमी अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकोर, तुजे साकरणीचो पूत, म्हज्यो सांकली तुवें मोडून उडयल्याय. आमी अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची व्हडवीक घातलों. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलों. आमी अर्गां दिवन सेवतांव ती संस्काराची काल्स क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां वांटेली करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयच्या दिसा ब्रेस्तार आनी बाळो जेजूचें नोवेन करचो दीस. ह्या वक्ता आमची मागणी आमी जेजू मुखार समर्पया.
प्रत्येक जावन आज आमी मागया आमच्या याजाक भावां खातीर, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वळखीचो, आमच्या मोगाचो एकलो याजाक आसा जावंक पुरो, ताचे खातीर आज आमी प्रत्येक तरान मागया. कित्याक याजाक नासतना आमचें जिवीत कशें जावचें. आमकां हर एकल्याकी एका ना एका वेळा याजकाची गरज आसा, जल्मता मरणा पर्यंत. आमी सांगले प्रमाणे याजक बळिश्ट, कृपेवंत, संपूर्ण न्हय, आमचे बरीच मनीस अबल आनी असक्त. तांकां आमी सहकार दिता आसतना आज आमच्या मोगाच्या याजका खातीर एक घडी आमी मागया. जावं पुरो तो फिरगस विकार, जावं पुरो तो म्हजो आत्मीक तिरोक्तर, जावं पुरो म्हजो मोगाचो इश्ट, जावं पुरो तो म्हाका देवा त्या पणोरूंक कुमसारांत कुमो करचो याजक, म्हाका शिकयलेलो मेस्त्री जावं पुरो, कोणीय तो जावं पुरो, तुज्या जिवितांत पात्र केलेल्या याजकाचो उडास काडया. ताचे खातीर ह्या वेळार आमी मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो, सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडिनो, तुमकां सुमेस्तांक बागी आनी अर्थाबरीत पास्कसो त्रिदूम आमी मागतांव. आज निमाणो ब्रेस्तार, सर्व याजकांचो दिवस. ह्या संदर्भी तुमी जायत्यांनी तुमचे संदेश धाडल्यात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या दिसा सर्व याजकांचो तुमी मागण्यान उडास दवरा. सकड न्ही जाल्यार कोण तुमकां मोगाचे वा कोण तुमच्या जिवितांत एक प्रमुख पात्र खेळलेलो आसा त्या याजकाचो उडास तुमी दवरा. आयचो नियाळ मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांणी आमकां दिला. तुमचे नांवे
तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन लाझरस प्रशांत मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर टावन, सॅम्युअल रोहन नोरोना बेंदूर आता कुवेट टावन, मेटिल्डा डिसोजा मीरा रोड मुंबई टावन, ॲलन पिंटो मारोल मुंबई टावन, सिस्टर ट्रीजा बेंगलोरासच्या भितरल्या माद्रींच्या कोवेंतांतली कर्मेलीत माद्र ती, युफ्रेसिना फेर्नांडीस काद्री मंगळूर टावन. तशेंच कालचे दिसा लविना डिसोजा मुर्डेश्वर बायलूर हाचो बर्थडे आसलो. सो तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर दराळ मापान हांव मागतां. तशेंच लिल्ली मास्कोरेनस बँड्रा मुंबय देवदीन जाल्लो दीस आज. सर्वेस पोर देव तिका सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. पल्ल्या परत मेळया. मोग आसूं.